पोलीस तुमकां सगळ्यांक ह्या वेळार आमी देवाची आराधना करुया. मागोया आमचे जणेकल्यार स्वताची धरून जांकां आमची मागणेची गरज आसा, जी बाबड्या कश्टांतल्यान कडेन वळवल्यांत आसा, तांकां देवाची बेगोनी पावोस मागोया. तशेंच मागोया जे काजाराचो जल्माचो दीस साजरतात आनी काजाराची तयारी करतात, तांकां देवाचो आशिर्वाद आनी आदार. तशेंच मागोया आमकां मागूंक सांगात तांकां आमच्या मागण्याची गरज आसा, तांकां सगळ्यांक आमी देवाची आराधना करुया. मागोया पवित्र सभे पासून ह्या दिसांनी पाप साहेब वेंचून काडून प्रक्रिया चालू जाल्या. तर सगळ्या गांवांनी देवाची आराधना करून तांकां पवित्र आत्म्या वरवीं नवो पाप साहेब आमकां फावो जावं म्हूण मागोया. मागोया आमच्या देशा पासून आमच्या राजकीय फुडाऱ्यांनी सगळ्या तरेच्या मनशाक फावो तो आदार दिवंक आनी आनी करून ह्या दिसांनी ज्या तरेकी हालो जाला आमच्या देशाचे सुरक्षे दळांनी जे कितें राजकीय फुडाऱ्यांनी निर्णय घेता तो देवाचे येवजणे प्रमाणे जावं म्हणून मागोया. आयच्या दिसाक जो हांव आनी रुबिना रॉड्रिग्साची आपल्याक दिता आनी हांव मॅंडीस तशेंच जॅक्सन पुटिनोच्या आपल्याक दिता कैतानो कार्नेलो. मागोया आमच्या बाबांनी देवान तांकां सासण्याचें जिवीत फावो करचें म्हणून. बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे शांती तुमचे सोबे आसूं. म्हाका बाबडीनो आयज पवित्र सभा 1 मे आमकां परब दिता भाग्यवान जुजे वावराड्याची. भाग्यवान जुजे मारयेचो पती जेजूचो बापूय. आयची वाचपाक आमकां कितें ताच्या नांवाचो अर्थ आमकां दाखोवन दिता. जुजे वा जोजफ ह्या नांवाचो अर्थ म्हळ्यार इन्क्रीज, म्हळ्यार वाडत वचप. आयची वाचपाक आमकां पयलो वाचप उत्पत्तीच्या पुस्तकांत कितें जाणीव करून दिता. देव मनशाक आशिर्वाद दिता. कसलो आशिर्वाद? वाडत वचप. म्हळ्यार देवान जे मनशाचें आदीक केलां तें वाडत वचप. आदीक करून जेन्ना आमी ह्या वाचपाच्या संदर्भांत ह्या फेस्ताच्या संदर्भांत आमी पळयता, देव वा जोजफ ह्या नांवाचो अर्थ म्हळ्यार वाडत वचप वा इन्क्रीज. म्हळ्यार कितें वाडत वचप? जे पयलें वाचप सांगता की देवान मनशाक आशिर्वाद दिलो आनी जें कितें देवान उत्पन्न केलें आनी मनशाक ताचो अधिकार दिलो, धनी करून दिले आनी मनशाक तें वाडत चडत आनी वाडत वचप. म्हळ्यार संवसारांत जें कितें आसा तें वाडत वचप. पूण आयज जेन्ना आमी जुजेच्या संदर्भांत ही उतरां आयकता तर हें वाडत कितें वाडोवंक सांगता देव? म्हळ्यार देवाची येवजण वाडत वचप. आनी जुजे म्हळ्यार ताची येवजण, मनशाची येवजण फाटीं दवरून देवाचे येवजणे प्रमाणे आमी वाडोवंक आमकां आपयला. आनी भाग्यवान जुजे एक सादो मनीस, एक थवी बसून एक सुदार काम करतालो. ताणें प्रामाणीकपणान आपलो वावर केलो, सादेपणान ताचें जिवीत एकदम सादें आनी सोंपें जिवीत. मनीसकाय दवरलो, सोंस्तीकाय दवरलो मनीस. तो आपल्या आतांच्या वावरार विस्वास दवरून आपल्या कुटुंबाचें पालन पोशण करता. आपल्या पुताक जेजू तो वावर शिकयता आनी अशें करून आमकां सगळ्यांक तो देख दिता. देवान दिल्लो वावर जो आतांचो वावर आसा तो वावर म्हळ्यार देवाचो आशिर्वाद आमकां आमच्या दिसपाटो ग्रास जोडून घेवंक. आमी एकामेकाक आमच्या आतांच्या वावरा वरवीं आदार करप आनी जें कितें आमी करता ताचे वरवीं आमी देवाचे कृपा जोडून घेवप. आनी म्हणून आयज जेन्ना आमी भाग्यवान जुजे वावराड्याचे परब करता आमी सगळ्यांचो वावर, सगळ्या आमच्या वावराड्या भावा भयणी आमी सोन्याची आदार करुया. भाग्यवान जुजेच्या मागण्यांनी मध्यस्थी वरवीं आमकां जणेकल्याक आमच्या वावरा वरवीं देवाची कृपा फावो जावं आनी ह्या वावरा वरवीं आमचो मोग आनी मैपास वाडोवप आनी देवाचें वचून आमच्या जिवितांत वाडोवप आमकां जणेकल्याक भाग्यवान जुजे
आम्ही कृपा आणि आशीर्वाद मागूया. तर ह्या वेळार जेन्ना जेन्ना आमी आमचो वावर नांगरला आनी आमच्या वावराक आमी म्हत्व दिवना, आदी करून हेरांच्या वावराक आमी म्हत्व दिवना, त्या पासत आमच्या वैयक्तीक पातळ्या पासत आमी उदर करूया. हांव पातळी इसर पडलेला देवा आनी तुमकां आवडीन म्हजो ज्ञान चालू सांगता, मनांचे दुर्गम विसार वायट हांवें जायती कांतां केल्या. म्हजो ह्या पासत आमी सदां सदां सगळ्या मुझे खातीर आमच्या विनंती करा. सौदवेदार देव आमची काबूल करून आमची पाप काबूल करून आमकां सासणाच्या जिवितांत पावो. सोम्या काबूल कर, क्रिस्ता काबूल कर, सोम्या काबूल कर. प्रार्थूया. सर्वेश्वरा, सर्व वस्तूंच्या बसणारा आणि करणारा, मनशाक काम करचें म्हणून तुवें दिलें. आपल्या हाताच्या वारांत पवित्र कुटूंब बसतल्या भाग्यवान जुजेची आमचे खातीर विनवणी तुवें मानून घे. आमकां ह्या संवसारांत तूं फरमायताय तें काम करूंक शक्ती आनी तूं भासायताय तें इनाम जोडून पावय. आमी मागता आमच्या सोन्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो बरो देव तुज्या सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकलांचेर ताका रास पोचलयता सासणाच्या सासणां. पहिल्या उत्पत्तीच्या पुस्तकातले वाचलं. पृथ्वीचेर धरता एका तुमचो हात आय दवरता. देवान म्हणलें आमच्या दुलाऱ्याचो आनी आमच्या सगळ्यांचो मनीस रचुया. समुद्राच्या मासळ्याचेर, यंत्रांतले शिकण्याचेर, भोस पोसोवचे, मन जातीचे, सगळे जानवर, जनावरांचे आनी पृथ्वीचे सकून भल्या जिणेचे तो धरणीवर जगू. देवान आपल्या फुल्याचो मनीस रचलो. देवान सगळ्यांचो तेका रचलो. दादलो आनी बायल तेका रचली. आशिर्वाद घालून देवान तेका म्हणले चडात आनी वाडात. प्रितूम भरा आनी तुका तुमच्या हाला दवरा. समून दिसल्या मसळीचो यंत्रान गेल्या सुकण्याचो आनी पृथ्वीन जितल्या मनशाचेर तुमची धनीपण चलया. देवान म्हणले पळया आखे पृथ्वीचे बीन असती. सर्व झाडां आनी बीन असलेली फळां दिसते. सर्व तुमच्या जेवण पोसण हांव तुमकां दिता. आनी सगळ्या जानवर जनावरां यंत्रोळ्या सुकण्या आनी जमलेल्या सकट भोवत्या जिवनाक हांवें सगळी वनस्पती हांव दिली. आनी तशेंच जालें. आपणे केले ते सगळे देवान पळयले आनी खरेंच ते सगळे बरे असले. सांज आनी सकाळ आनी हो सावळीस हे परी अंतराळ आनी पृथ्वी आनी त्यांचेच मांडलेले सगळे वस्तू रचून तयार झाले. आपूण करतलो ते काम देवान 7व्या दिसा संपयले. सगळे काम संपल्या उपरांत 7व्या दिसा देवान विषय घेतलो. देवाचे उतर जगा आमच्या हातांतलो वावर सुकळ कर सर्वेश्वरा. पर्वत वचून येवचो तो आदी मृत्यूमा आनी संवसार उत्पन्न जायचे आदी सासनाक थावून सासनाक पर्यंत तूं देव जगा आमच्या हातांतलो वावर सुकळ कर सर्वेश्वरा. मनशाच्या पोटान धुवास वचनाय करतून हांवें एका उतरान मनशाक तूं परतून मातयेक घडताय. काळाचो दीस येवन गेलो. रातचो एक पहार
घुसून येता अशी तुझ्या डोळ्यांमुखार हजर असता. जबाब आमचे दीस कितले थोडे ते आमकां विसरून दिवू नका. तेन्ना आमच्या काळजाक मेळटले जाणा, परंतु ये सर्वेश्वरा येतना पर्यंत रातभरीत रावता. तुझ्या चाकराचे तुका तुका दिसता. जबाब आमच्या उद्गार दिसान दीस निरंतरी देवाक वाखाणुया. आमची सोडवण करतात तो देव, आमचो भार आपुणूच उबारता. सोबेस्को तुमचे सोबे आसो. मातयो प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. अध्याय 13 ओळी 54 ते 48. जेजू आपल्या खाशा ते सकाळां वचून तांच्या देवस्थानांत अशी शिकवण दितात की लोक अजब जावन म्हणटात, ही जाणवाय आनी वेंचणीता करचे पयलीं आतां तेची हो धव्याचो पूत न्हय. मारिया म्हणटात ती हाची आवय न्हय, आनी जाकोब, जुझे, सिमा आनी जुदास ताचे भाव न्हय, आनी ताच्यो भयणी सगळे आमचे मदें रावतात न्हय. तर ताका हे सगळे खंयचे आयले आनी ताचे विशीं तांचे मन घुसपताले. पूण जेजून तांकां म्हणलें, एका प्रवाद्याक फकत आपल्या खाशा देसांत आनी आपल्या घरांत मान मेळना. आनी तांच्या अविस्वासाक लागून जेजून थंय चडशी विस्मिता केली ना. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हे भागवत तुझेची परम संभ्रम आमच्या कष्टावाचो व गवाचो उदो आनी ताकाचो संभ्रम तुका वेडयता. जेजूच्या ह्या बलिदाना बरोबर सगळे आमचे वावराचे जिवीत आमच्या भाव भयणी पासून मोगलोले मोगाचे समर्थन जावन विनम्र प्रार्थनांनी मागता तुझ्या सुद्धा जेजूचे नावी. सर्वेस्व तुमचे सोबे आसूं. आमची काळजां उबारूया. सर्वेस्वराक आमच्या देवाक देव आसूया. सर्वेस्वरा पवित्र बाबा सर्वोपदारांनी शासनाच्या देवा सर्व कार्याने सर्व जाय आणि तुका देवासून पावो
हो कायदो निधीचो आनी आमच्या फायद्याचो. भाग्यवान तुजे मान आमी तुजी स्तुती करता, तुका वाखाणटा, तुजी किर्ती करता. ह्या नितीवन मनशाक तुवें आमकां देवा मायेचो उदी केलें आनी ह्या विस्वाशा आनी शाण्या जाका तुज्या कुटुंबाचो वडील नेमले. पवित्र आत्म्या वरवीं मनीस जाल्ल्याक तुज्या एकल्या पुता आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताक बापूय बरी सांबाळच्या तुवें ताका वेंचले. जेजू देशी देवदूतांनी संगीत सफर करपाक तुजी थोर महिमा वागां तांचे सांगाती आमचे कायम रावन आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता. Baba, terus pemilikku setiap pemilik pengaji Isor. Tujuh pemilik yang kami ini pemilik berani mata. Sampai yang kami cari semuanya Yesus Kristus. Kut amin. Ambil suci terus malam sesuai cari dan yang berbeda. Kemudian masuk ke motor kami asyik di bawah kemudian. Waktu ini sampai sekian kami kaya. Ibu cipu tujuh pasal sama kunci. Teți polițiorii au fost în caz că titlă noi am de masă, iar de așeza de licaninde, tu mi sonez viața de via, i ujarta și caz. N-aveam sasni, dar la ceea adică am ce pot să ne cea, tu ce pasă. Ani sonez mult și a pasă te valutele, ei uja, udasa, bahwa tersebut berkuliah, Yesus anu berkata, amin kasih mereka, kita bagi dua manusia, amin tujuh malam berjuta. Bapak Yesus yang memasuki peran suami waktu di ulas kota, amin cerita semua Islam jika suka sama kita. Tujuh kali orang Yesus berangkat bawa ke dalam kali masa. Ani Jezuci pura mi roșu de la Sfânta, Păvitul meu de credere în puterea mea. Să vezi la economice, stau de lucru să vezi cu asta. Andrei cam ce lui baba, mi să vrei de ori la rotica din mare. Să vezi la viața ta. Zuam, lumina, încearcă și capul că tangarea sau să vezi la rotica. Și Păvitul să vince de la rotica de și sta ce la rotica. Cunoașterea dumneavoastră răspunsul de ancestrală, și ca bucă, tancare cește care să ne stană, și părțorii din capul favor. Am asumestat și de Marta. Am parmele de vaccinare săcătii, patrulul însuțești sub copii, patrulul de ruda, patrulul jur, patrulul de întâlnire, patrulul clasă de seți, ansărul care de camanul de atenție de muncă brăvă. Sasna cea sucă de cava copii, tance săngătată și nimă de am cava favor. Gesù Cristo ci ha portato qui. Te ha acceso lì, te ha acceso Satana, te ha acceso Dai. Pavitro Anchaya Paran, Sordo Veda Papa. Sordo Dharmi Vaikutka, Sasna Cha Sasna. Amen. Amcia Sordo Dharmi Vaikutka, Servicia sukamia amcia surdara Jezucrista cerea, ami vorbeșelor directa, dar am care juda capotit să facă actrițule, în sora cantante, oare? Viața lui, vorbirea lumina, Jezus, Sfânta, Sfânta. Să mergeți
तुमकां शांती दवरता तुजी शांती तुमकां दिता आमच्या पात्रांचे न्हय तुजे पवित्र पेक्षा बाबताचे दिसता आनी तुजे कुशे प्रमाणे तुका शांती दिल्या पुस्तिकाय पडटा तुजो जियेत आनी रास वचयता सासणाच्या सासना सोम्याची शांती सदां तुमचे सोबे आसूं आमी एकमेकांचे तुजी शांती Este deoarece ședii sau sărăcie păcată, ședii ce ciuna care să dea subaki, să dea प्रार्थना सर्वेश्वराक सर्व मनुष्यांच्या पोसणारा ह्या स्वामी संगीच्या जीवनात तूं आमकां पोसताय ताचे एकठांय भाग्यवान जुजेच्या पावलांनी चलत आनी आमी आमचे बरोबर समेस्त वावरांनी हाताच्या कामाक म्हत्व वळखून आमच्या भाव भयणीचे सेवे खातीर वावर अशें आमचो वावर फळादीक केल्या उपरांत भाग्यवान तुजे बरोबर तुजे वेळेर सासणीक सुखाची शांती आमी जोडून पावो जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं सर्वेस्वर तुमचे सोबे आसूं सोद वेदाने बाप पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशिर्वाद घालूं वचोन क्रिस्ताचे मोगान आनी शांतीन तुमकां धाडटा जय जय सर्वेस्वरा देवाचे जय जय सर्वेस्वरा Amen.